गोंयकारांनो, आयज जो व्हिडिओ हांव स्पेशली काडटा ह्या गोंयच्या सीएमाक, कित्याक इलेक्शन लागीं पावता तितलोच सीएम कांयच्या काय उलयता आनी आमगेलो सीएमाक आमचे गोंयचे कांयच दिश्टी पडना. गोंयचो आवाज तेका आयको येना. आयज म्हगेलो प्रश्न ह्या गोंयच्या सीएमाक, हो सीएम गोंया आसता गो दिल्ली आसता. गोंया आसपारा तो चड करून, कित्याक तो तर गोंया रावतालो जाल्यार ताका खबर आसताली गोंया भितर कितें जाता तें. आतां गोंया भितर रायट नाव सिट्युएशन वयता त्या जाग्यांनी लोक उपासणां बसता. पूण आमगेलो सरकार सांगता आमी परतून जिखता. आमी तूं जिको ना जिकू तुमी तेजेर आमी विरोध ना. गोंयकार तुमचेर विरोध ना. तुमी जिखता ना जिखता तेजेर विरोध ना. पूण जे तूं कितें उलयता तितून भितर ताचो अर्थ आसपा जायो. गोंयचो सीएम सांगता, गोंयचो सीएम म्हणटा आपणाची पार्टी बऱ्या संख्येन आमी परतून जिखोन येतले. बरें आसा, जिका, बरें करून काम करून जिका. अरे वयता त्या जाग्या लोकांक तुमी रस्त्यार हाडले आसा. वयता थंयसर तुमी लँड तुमी आख्खे तुमी चोरपाचे प्रयत्न केल्लो आसा. वयता त्या जाग्या लोकांच्या विरुद्ध तुमचे प्लॅन्स हाडले आसा. अरे तुमकां लोकांनी निवडून हाडला. ज्या टायमार तुमी इलेक्शनां बसता त्या टायमार मॅनिफेस्टो वाडटा लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर. तुमकां लोकांक जाय तें तसलें म्हणटा जाल्यार एक पाटी जिखोन येयल्या म्हणटरी तुमची दादागिरी कित्याक? हो सरकार दादागिरी कित्याक करता? हांव विचारपाक सोदता ह्या गोंयच्या सीएमाक, हो सरकार लोकांच्या पासत आसा गा दादागिरी करपाक आसा? हांव म्हज्या काळजा मनांतल्यान म्हणटा हो सरकार लोकांच्या पासत ना, पूण लोकांचेर हुकुमशाही चलोवपा खातीर आसा. लोकांचेर दादागिरी करपा लागो तो आसा. ह्या कित्याक उलयता काय म्हणटलो तुमी? अरे ज्या टायमार लोकांक दूख जाता तांचो गांव वाटोवपा खातीर लोक भायर सरता, लोक उपासणां बसता, पूण आमचो गोंयचो सीएम दिल्ली भोंवता आनी वयलो ताचो पात्र वाचता आख्या संवसार भोंवता. ताका पडलेलें ना ना म्हूण गोंयच्या सीएमाकूच पडलें ना. हे बिश्ट्या जाला गोंय आनी इंडियेक काबार करच्या खातीर. कित्याक दवरलें आसा तुमी गोंया भितर आनी इंडिये भितर? तरणाट्याचो जीव घेतलो तुमी. कितल्या लोकांचो तुमी जीव घेतलो? शेतकाऱ्यांचो. हा, अरे तुमकां तो लोकांच्या तुमी तो लोकांच्या पासत आसले जाल्यार तुमी लोकांच्या बरोबर बसून लोकांचो प्रॉब्लेम सॉल्व करता आसले. करापूरचो लोक आसा प्रोटेस्टाक, IIT लागून लोक प्रोटेस्टा आसा. वयता त्या जाग्या लोक आपणाचो आवाज वयर काडटा. वयता त्या जाग्या लोक त्रासान पडलो आसा. तांचो गांव त्रासान पडलो आसा. तांची शेतां त्रासान पडली आसा. तांचे दोंगर त्रासान पडले आसा. तांचे न्हंयो त्रासान पडल्यो आसा. हो त्रासां घालपी कोण? जॉब जॉब जॉब. कसले जॉब रे? हा, तूं सांगता 3,000 रुपयाचे जो टायमार तूं जॉयन जाल्लो झाडपाल्या दोतोर जालो त्या टायमार. बरें, काल तुगे आनीक चोयल्या प्लास्टिकेच्यो. वा रे वा. कित्या ही कसली तुगे मेंटेलिटी? हांव सरकारा कडेन विचारपाक सोदतां, ज्या टायमार तुमी उलयता पळय ते इल्ल्या पूण चिता. तुमची मेडिकल फॅसिलिटी फेल जाल्ली आसा. तुमचे एक आटले तुमचे रस्ते फेल जाल्ले आसा.
डेव्हलपमेंटाच्या हातींतल्यान तुम्ही डेव्हलपमेंट करपाक सोदता, डेव्हलपमेंटाचे लोक विरोध येता. हय, तुमचे जे कितें आसा पळय तेच भितर वयता. रस्ते वयता वयता लोक ट्रक गेला ट्रकूच टायरच भितर वयता. आनी हें डेव्हलपमेंट. आं, रोड वायंडींग आहा तेच रोड सांबाळा मरे, तेच पाड घट्टण जाल्ले आहा मरे तेंचे रस्त्यांचे. तुमकडे ते बारीक रस्ते 10 मेत्राचे रस्ते ते सांबाळपा जायना. आं, आनी रोड वायंडींग आनी वाडोवया आनी म्हणटा कितें पयर एकलो सांगता मिनिस्टर, लोक स्पिडीन चलयता ते चलयता, तुमचे रस्ते कितले बरे आहा. हे कॅमेरा घालता, रस्ते कितले बरे आहा. आं, गाडयो आमच्यो कितें पाड पडटा ह्यो तुमच्या रस्त्याक लागोन. हे चिंतला. वता थंय आतां पावस पडटा, सगळे कडेन उदक भरला. आं, वय तितून उदक भरलें आहा. लायटीची फेसिलिटी सारकी ना, लोकांक उदक सारकी पावना, लोकांक जॉब ना, तुमचे वयल्या मार्गाय. आनी म्हणटा कितें डेव्हलपमेंट, संवसार बरो मुखार पावला. अरे आयज लोकां कडेन जेवतलो आनी खातलो म्हणून पयशे ना, ही लायकी करून दवरल्या. वयता तुजो कळश्याचे प्रॉब्लेम. आं, झेट्यो, दोंगर कापा. फाटले दिसा 2 दीस पावस मातशें लेट पडलो, उदक ना, उदक उण जायत आसा, उण आसा. युजाचे दीस रात कित्या म्हादयवारो आनी दिया लोकांक, दुसऱ्या गांवांत दिया. पयलीं घरचेच पयलीं सांबाळा रे, दुसऱ्यांक बरें करपा पयलीं घरां मनशां आहाय तेम कुदो आहा जेवपा ते पयलीं चोया, मागीर दुसऱ्यांक चोया. ह्या सरकाराची इतलेच फालतूर पब्लिसिटी आनी 1 नंबर फोटिंग सरकार म्हणटा तो आयज गोंयचो सरकार. एक पूट सारकी आसा, एक पूट सारकी आसा. स्मार्ट सिटी आसतात पळयार पयले, पावसाचे जे आसता स्पेशली चोया कितें जाल तो, कितें बरें करून दवरला रे. आं, त्या जाग्यार मणिपुरामाचो लोक रस्त्यार येयल्लो, तुमचो साहेब वयर आहा तो व्हडलो, तो संवसार भोंवता पूण ताका इंडेशे पडले ना. आतां लोक आमचे तरणाटे प्रोटेस्टाक बसले आसा. आजून कित्याक सरकार पावना. त्याच भशेन शेम गोंयांत जाता. गोंयाक लोक रस्त्यार बसता, उपासणां बसता, पूण वयल्यान फायर लोकांचेर. हो सरकार लोकांक त्रास करपा खातीर, आमचे फ्रिडम ऑफ स्पीच बंद करचे खातीर हो सरकार उत्पन्न जाल्लो आसा. आमकां उलोवपाकूच दिना. उलयत जाल्यार एफआयआर कोत्ता, अरेस्ट कोत्ता. आमकां आयज आझाद मैदान म्हूण हाडलो, त्या जाग्यार वचपा पासून तुमी बायलांक तुमी पोस्तार उडयले बरें, पोस्तार उडयले व्हरोन. कित्याक रे? आं, त्या बायलांनी आयज लोक आवाज काडटा. तो लोक कितें शेतां दोंगर आमी खाला न्हयो कोणा रे आमी विकल्यो. आं, आमी कमिशन घेतले, रस्त्याचे कमिशन कोट्यांनी पयशे पडटा रस्त्या खातीर. पण रस्त्या रोखडेच होणे पडोन रस्त्या भितर टायरान गाडयो पडटा. कमिशन कोणे खायले? कितले पयशे तुमच्या बोल्सांत येयले? आं, या सामान लोक रे आमी खाला, आमचे आमी घर बंगले बांदले. कोण एकलो पयर इंटरव्यू सांगता आमदार आपणाचे घरूय बारीकशें आसा, बरें आहा, आमगे बंगलो जालाय, वालोर तुमकां सलाम मारता पयलीं सुवातेर. तुमगे बारकेली घरां अरे चिता रे, पोचको तुमगे उलोवपाची तुमगे सरकाराची पद्दत जाल्ली आहा. लोकांक दुखून तुमचें केन्नाच बरें जावचें ना. एक ना एक दीस केन्ना देंवड्या वता पळय त्या टायमार जाप दिवपा पडटा हे उगडासर. एक जे तुमी सतायला, जे लोकांक रडयला, लोकांचेर हत्या केल्या, ते एक जाप दिवपा पडटली. देव बरें करूं.